सगळ्या तुमकां पत्रकार भावांक स्वागत। म्हाजे बरोबर आसा वैशाल पागी। आज पत्रकार परिशद आपोवपाचें कारण म्हणल्यार तुमकां खबर आसा फाटल्या दिसांक उदकाच्या इशू लागून आमी खुबसो आवाज केल्लो। तुमकां खबर आसा काणकोण तालुका हो निसर्गान नटिल्लो गांव आनीक आमकां पर्यावरण आमी श्रीमंत, एक सायडीन दोंगर, एक सायडीन दर्यो, एक सायड न्हंय आनी आमकां नेचरा बाबतींत आमकां कितेंच कमी ना। ज्यो सोर्सीस पसून आमगे बऱ्या पैकी आसात, जावं उदकाच्यो जावं वनस्पती सगळ्यो बऱ्यो आसात। पूण हांव दयेसोगान आमी एक सांगपाक वायट दिसता, आज आमच्या काणकोण तालुक्यांतल्या सगळ्या भागांक जावं लोलये जावं पैंगीण जावं खोतीगांव जावं गावणकरी जावं श्रीस्थळ जावं आगोंद जावं खोला आनी म्युनिसिपालिटी एरिया अजूनय बरें उदक म्हणटा तें मेळना। उदक आसल्यार पसून तें सप्लाय जायना अशें आसा। ह्या परिस्थितीन फाटल्या 2 म्हयन्या पयलीं तुमकां खबर आसा पावसा पयलीं आमच्या आगोंदेच्या भावांनी जी आमची आगोंदे टीम आसली पळय, बाब वैशाल, बाय नितेश, बाब गुर्देव आनी म्हाका उदकाच्या दृश्टीन म्हाका एक नजरे हाडिल्लें जे काणकोणांतल्या आगोंद भागांत आनी खोला भागांत जे पाणी पुरवठा जाता तें उदक अत्यंत वायट म्हणजे अनहायजेनीक, पोल्युटेड, पिवपा सारकी ना म्हणल्यार आमी ताबडतोब त्या लोकांच्या मागणे प्रमाणे आनी आमच्या टिमी बरोबर आमी तें सायट इन्स्पेक्शन केलें आनी आमी तें प्रत्यक्षान पळयलें। तें उदक पंपींग करता तें कसलें न्हंयचें उदक कसलें आसता तें पळयलें, मागीर तें न्हंयतल्यान स्टोरिंगाक येता पळय स्टोरिंग टँकांत तें पळयलें, फिल्टराचें वचना आसलें तें उदक पळयलें, आमी सगळें पळयलें। आनी तेच बरोबर आमी कितें केलें, त्या लोकांचेर जें कळटलें आमकां अशें जाता म्हणल्यार आमी त्या लोकांचेर कंप्लेन फायल केली, डिपार्टमेंटाच्या लोकांचेर, जे एई आसूं जेई आसा तेंचेर, ते ताका कारणीभूत आसले आनी त्या प्रमाणे पुलीस स्टेशना वयल्यान तांकां आपोवणे आयले, तेमी भितर इन्क्वायरी चालू केली। त्याच बरोबर तेमी पेलेले पुलीस स्टेशना वयल्यान तांकां हेल्थाक रिकमेंड हेल्थाक सांगलें तुमी जे पळय आगोंदेचें उदक जें आमी कंप्लेन दिला सप्लायाच्या खातीर पिवपा खातीर ते लोकां दितात तेंची तुमी उदकाची टेस्ट करा म्हण। त्या प्रमाणे तेमी ह्या हेल्थाच्या टिमीन वचून थंय ते हें आसा पळय उदक घेतलें आनी तेमी टेस्टिंगाक धाडलें आनी आज तो आमकां 2-3 दिसां पयलीं हो रिपोर्ट आमच्या हाती आयला। तो रिपोर्ट अत्यंत भयानक आसा। आतां हांव सांगता तुमकां थंय आतां हांवें 5 कडचे स्पॉटाचें उदक तेमी टेस्टिंगाक घेतलें। तेतूंक एक पॉयंट आसा तो पारवे। ह्या पारव्याक जंय उदक सप्लाय जाता तें तेतूंक सगळो रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयिल्लो आसा, म्हणजे कितें कॅमिकल आसा पळय ते कॅमिकल्स मॅक्झिमम मेळिल्ले आसा आनी ते नॉट फॉर ड्रिंकींग म्हणून रिपोर्ट घातलो आसा। मागीर तुमी पळयात तशेंच बॅक्टेरियल प्रोडक्ट थंय सांपडले आसात, इकोलायट म्हणटा ते टोटल कंटेंट आसा पळय ते ह्युमन वेस्टाचे आसात त्या उदकांत, एनिमल वेस्टाचे आसात म्हणजे सिवेज आसता पळय तेतूंतले ती प्रत्येक म्हणजे मनशाली घाणीचें उदक, एनिमलाचें म्हणजे गोरवाले घाणीचें उदक तेतूंतल्यान तें बी टँकान दिल्लें आसा आनी तें टँकांतलें उदक विदावट फिल्टरींग करून ते लोकां फुड्यान पावयतात। आनी अशें करून ह्या एकूच स्पॉटा वयली न्ही, जे आतां हो एक जालो हांगचो स्पॉट खंयचो पारवेचो, दुसरो पॉयंट आसा तो टाकी आसा ती पारवेंच आनी एक कडेन आसा ती, थंय तशेंच उदक येवपा लागलें, थंय थंयचो रिपोर्ट असो मेळिल्लो आसा नेगेटीव। मागीर परत पॉझिटिव्ह मुडकूळ आसा पळय टँकां थंयचो रिपोर्ट तसो नेगेटीव पॉझिटिव्ह आयिल्लो आसा। तसोच शेळप म्हणटा थंय बी तो रिपोर्ट नेगेटीव म्हणजे पिवपाचो सारको नासलो असो रिपोर्ट आयिल्लो आसा। मागीर परत एक हांगा माटयेमळ थंय रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयिल्लो आसा। म्हणजे हो सगळो रिपोर्ट पळयल्यार परिस्थिती भयानक आसा। आतां ह्या लोकांनी उदक कशें करून पिवप, कित्याक हांगा टोटल रिपोर्टान मेन्शन केल्लें आसा, हांगा आयर्न कंटेंट मेळिल्लें आसा, कॅमिकलांक जे कॅमिकल रिपोर्ट आसता तेंगेलो उदकाचो तेतूंत आयर्न मेळिल्लें आसा, तेतूंक आमच्या ह्युमन वेस्टाचे कंटेंट्स मेळिल्ले आसा,
एनिमल वेस्टाचे कंटेंट म्हणजे कितें संडासाची घाण मागीर गोरवांली घाण वनस्पतीची कुसल्या तेजी घाण हें सगळें उदक ह्या लोकांक आमी सप्लाय करतात आनी तेतूंतल्यान हे सगळो रिपोर्टान आमकां हाती आयिल्लो आसा. म्हणल्यार आमी आतां सरकाराक विचारपाक सोदतात, प्रशासनाक विचारपाक सोदतात, तुमची ड्युटी कितें काय म्हण. हेंच उदक लोकांनी पिवपाचें. आज सरकारान जे लोकांक नळ दिलात, तुमी नळाचेर तुमी हे घेतात, नळाची रेट वाडयल्ली आसा, नळाची बिल्ल घेतात, ताचे वेगवेगळे टॅक्स घेतात, पूण तुमी उदक कित्याक बरें दिनाका म्हणटा हांव. म्हणल्यार एखादा जबाबदार कोण. ताका लागून हांव आतां सरकारा कडेन मागता, प्रशासना कडेन मागता, एक तर ह्या लोकांक तुमी सांगात, एक तर तुमी हांगा एक्ट जायात नाल्यार रिजायन जायात, नाल्यार काणकोणचो कानून हे तुमी आमचे काणकोणकार लोकां कडेन खेळटात तेन्ना तुमकां काणकोणचो कानून कितें आमकां दाखोवचो पडटलो अशें आसा. आनीक आज पसून हांव तुका सांगता, आज आमचे काणकोणाक पयलीं आमचे पुर्वज जाणटेले 70-80 वर्सां 90 वर्सां 100 वर्सां जगताले. आज आमचो तरणाटो 21 वर्सांचेर आमकां सोडून वयता, आवय बाबा सोडून वयता, फ्रेंड्सां सोडून वयता. तेजे फाटलें कारणय पळय ही, त्या पयलीं आमचें उदक आसलें तें पिताले, ते इतलीं वर्सां जगता कशें. आनी आज आमचो भुरगे किडनीच्या दुयेंसा लागून आड पडपाक लागल्यात. आमची बायलां ब्रेस्ट कॅन्सराक लागून आड पडपाक लागली आसात. आतां ह्या जॉन्डीस जावं टायफॉयड हो ह्याच उदका लागून जाता. जें उदक संडासाचें उदक आमकां पिवपाक दितात, मागीर आमगे गोरवाले म्हणजे अशें एनिमल वेस्ट आसा तेजें उदक आमकां पिवपाक दितात, ताका लागून जाल्लें आसा. खरें म्हळ्यार ह्या प्लांटाचेर डे बाय डे चॅकींग आसपाक जाय. फॉरेना आमी कशें आसता, ज्या हितून ज्या प्लांटा वयल्यान उदक दिता थंय एक टॅक्निशियन आसता, केमिस्ट आसता, तो पळयता बाबा हें उदक ताचो म्हणजे थिकनेस दाट आसा काय कितें पातळ आसा, कलर कसलो आसा, एका स्मेल येता काय कितें येता, हितून कसले कंटेंट आसता काय पळयता, आयन आसा कितें पळयता, मागीर वेस्ट कंटेंट आसता काय पळयता, ह्युमन वेस्ट जावं एनिमल वेस्ट आसता तें क्लियर करून तेजे मागीर ते ट्रीट करता. ट्रीट करपा खातीर ताका तुमी क्लोरीन घालची पडटा, पावडर घालची पडटा, तो आमी लिमिटा भायर घालपाक उपयोगिना. मागीर एलम म्हूण घालची पडटा, तो एक आयटम घालची पडटा. मागीर पोटॅशियम परमॅंगनेट तेंय घालची पडटा. ब्लिचींग पावडर घालता तें त्या प्रमाणा प्रमाण घालची पडटा. त्या प्रमाणा प्रमाण भायर घातलें जाल्यार तें हेल्थाक हानिकारक आसता. ह्यो सगळ्यो गोश्ट्यो ह्या लोकांनी पळोवप आसता. जे प्रशासना आसात, वॉटर सप्लाय सर्विसी आसात, त्या लोकांनी पळोवप आसता. आतां हांगा पळय ज्या दिसा तुका कळ्ळें बाबा ज्या खंयच्यान उदक घेता तें अनहायजेनीक आसा, त्या सुपरवायजरान तें जेई सांगप आसता, जेईन एई सांगप आसता, एईन ई सांगप आसता, ईन चीफ इंजिनियर सांगप आसता, चीफ इंजिनियर प्रिंसिपल इंजिनियरान सांगता. अशें करून तो प्रश्न सोडोवप आसता आनी लोकांक बरें उदक दिवप आसता. पूण तेमची आतां हें ड्युटी करपाक ते फेल जाल्लें आसा. सरकार फेल जाल्लो आसा, प्रशासन फेल जाल्लो आसा. आनी ज्या पळय आमगेले कोण आसा पळय आमी प्रतिनिधी निवडून दिला तेमी हेजेर आवाज कांय केलो ना. मागीर ह्या लोकांनी समज खरें म्हळ्यार आमच्या फुड्यान एक कशें पावना. खरें म्हळ्यार जेन्ना पळय गांवांत कितें अशें जाता जाल्यार लोक पयलीं पंचा फुड्यान वयतात, सरपंचा फुड्यान वयतात, आमदारा फुड्यान वयतात, ते आयकना जाल्यार आमच्या फुड्यान पावतात. म्हळ्यार खरें म्हळ्यार तेमी प्रश्न खरें म्हळ्यार घेवन हेजेर आवाज करपाचो आसलो. आज पळय हें उदक असलें उदक हांव म्हणटा जी आज पळय आमी दुयेंस वाडलात ताका हांव हेच जबाबदार आसा म्हणून म्हाका दिसता. जाल्यार हेंचेर तांकां कडक शिक्षा जावची अशें म्हाका दिसता. आमी मे म्हयन्या 27 तारखेक कंप्लेन केल्ली, मे म्हयन्या 27 तारखेक. आतां कितें जालें, जून जालो, जुलय जालो, ऑगस्ट आतां 5 तारीख. मागीर एमी ह्या प्रशासनान कितलो वेळ काडलो पळय. हें खरें म्हळ्यार ताबडतोब हेजें इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय आसलें विजिलन्सा टिमी अंडर, पण तें कांयच जावंक शकलें ना. आतां आमी तें मातशें आरडा ओरडा केलें म्हण हो इतलो रिपोर्ट मेळ्ळो आसा. आनी आमी आतां पोलिशे कडेन आमी कंप्लेन केल्ली त्या लोकांचेर, पूण पोलिशेन आमकां तो रिप्लाय दिल्लो आसा. पोलिशेन आमकां रिप्लाय दिल्ली आसा जी अंडर इन्क्वायरी म्हण. मग पुलिसचे रिपोर्ट मेळ्ळे न्हू तो. तेजे रिपोर्ट तांकां विचारलो RTI, तेणी पण सांगलें आसा आपल्या अंडर इन्क्वायरी आसा म्हण.
म्हणल्यार म्हाका हें दिसता कित्याक मग सरकारी ऑफिसां सरकाराच्या अधिकाऱ्यांक सांबाळटा तुमकां सांबाळपा सारकें उलयलां. आज पळय जो PWD खात्याचो मंत्री आसा तो CM आसा, चीफ मिनिस्टर. तसो होम डिपार्टमेंटाचो होम पोर्टफोलियो आसा तेजो जो मिनिस्टर बी CM आसा. म्हणजे ह्या पॉलिसीन कितें केलां, वफादारी केल्ली आसा. तेजी समज रिपोर्ट जर भायर येवप म्हळ्यार मुख्यमंत्र्याक त्रास जावंक शकता. म्हणजे तेचें संरक्षण करपा खातीर हेमी आपली वफादारी केल्ली आसा. नाजाल्यार खरें मागीर हेमी इमिडिएटली आमकां रिपोर्ट दिवपाक जाय आसलो. ताका समज जनतेची समज तांकां कळकळ आसली, समज केअर आसलें तें आमकां दिता आसलें, तेमी दिलें ना. हेजे उपरांत म्हाका दिसता इवन आजून एक्शन घेतलां. तेन्ना आतां ऑफिशियल रिपोर्ट आयिल्लो आसा जो आमी पळय कंप्लेन केल्लो, जो पाणी पुरवठा उदकाचो पुरवठा आसा तो अनहायजेनीक क्लियर जाल्ले आसा. सगळें क्लियरली हांगा बरयल्लें पसून आमकां तेमी नोट पसून घातली आसा. कंप्लेन तुमी कोणा कोणाचेर केल्ली? सद्या काणकोणा 167 सुमार किडनी पेशंट आसा आनीक चडांत चड जे रोग जे जाता आमकां जे प्रायमरी लेवलार खबर आसा त्या भशेन रोग जे जाता उदका लागून जाता. तुमगेलें अशें म्हणणें आसा की उदका लागून त्या उदका लागून खंयच्या लोकांक बी किडनीचे प्रॉब्लेम आसात. उदक बी तातूंतलो एक भाग आसा. त्या उदक बरें आसपाक जाय, मेळपाक जाय. इवन हांगा इंडियन कॉन्स्टिट्युशना पसून उदकाचेर पसून हें आसा, म्हत्व आसा. कंप्लेन तुमी कोणा कोणाचेर केला? आमी JEचेर केल्ली, AEचेर केल्ली आनी सुपरवायझराचेर केल्ली. आतां फुडले स्टेप तुमकां आतां तुमचे कडेन रिपोर्ट पावलो, रिपोर्टाची सगळी तुमचे कडेन कॉपी आसा. हें उदक पिवपाक बरोबर ना, कारण आतां जे लोकांक अल्टरनेटिव्ह कांय उदकाचे हे प्रॉब्लेम सॉल्व केले ना तेणें. अशे वेळाचेर तुमचे फुडले स्टेप कितें उरतले? आतां हो म्हाका ऑफिशियली आधार हेजो रिपोर्ट आयला आसा पळय, टेस्ट रिपोर्ट टेस्टीचो हेजो उदकाचो जो टेस्ट जाला तो रिपोर्ट आयला. त्याच्या आधाराचेर हांवें केस फायल करपाक आनी परत एकदां काय केस फायल करतलो. म्हणजे ह्या लोकांक कडक शिक्षा जावपाक जाय की हे जबाबदार आसा. ह्या लोकांनी बरें उदक लोकांक दिवपाक जाय आसलें. हे काणकोणकाराच्या लोकां कडेन जिवा कडेन खेळटात. आज आमची काणकोणची लोकसंख्या 50,000 सुमार आसा आसपास. तशें भायले 10,000 लोक कामा खातीर आसात. तशें आमकां सिजनान आतां अशें मदीं आमकां 10,000 15,000 ट्युरिस्ट येतात. मागीर ऑलमोस्ट दिसा 45,000 लोकांक उदक हे पिवयतात. आगोंद पंचायतीची चडांत चड आगोंद पंचायती इफेक्ट जाता हेजो. पूण आतां लोकां मदीं तुमी जागृती करतले काय कितें? हें उदक पिवपा सारकें ना अशे वेळाचेर अल्टरनेटीव कितें तरी तेजे उपाय. बरोबर. आतां प्रेस घेवन तांकां लोकांक संबोधपाक कारण आमगे चोड्यार घालपा नाका आसलें. पूण लोक जागृत जावचे, अलर्ट जावचे आनी असलें अनहायजेनीक उदक पिवची न्ही म्हणून आमी प्रेसा मुखार आयिल्ले आसात तेंच्या सेफ्टी खातीर, हेल्थ सेफ्टी खातीर. आज पळय खरें आतां चॅलेंज आमकां आरोग्या खातीर जाल्लें आसा, आरोग्य सुरक्षे खातीर. पयलीं आमकां दिसतालें आमी आव्हान आमकां शिक्षणा खातीर आसलें, नोकरे खातीर आसलें. पूण आज आव्हान आमगेल्या आरोग्याच्या सुरक्षे खातीर आसा, लायफ सेफ्टी खातीर. पळयल्या समज तूं आरोग्य तुवें बरें सुरक्षीत उरलें जाल्यार तूं शिक्षण करपाक शकतलो, शिक्षण शिकपाक वतलो. आरोग्य समज सुरक्षीत जाल्यार तूं नोकरेक पावूंक शकतलो. समज तुगे आरोग्य समज सारकें ना, हेल्थ तुगे सारकी ना, तूं आनी मुखाल्लें कांय चिंतूंक शकना. ताका लागून आज पसून आतां इंडियन कॉन्स्टिट्युशन सगळें आसा पळय, घटने आसा, फंडामेंटल रायट्स वेर उदकाचे रायट्स आसा, वॉटर रायट्स आसात, मागीर फंडामेंटल रायट्स आसात, सगळे आसा. तरीक आसन हे घटने आसून पसून हे उदक बरें पुरवठा, उदकाचो पुरवठा बरो करनात. आमी सदांच आज म्हाका दिसता आमी थोडी कंप्लेन हे पळय आमगे करस्पॉंडींग ना. हे पळय फाटली म्हयने आमी आतां हे 23 केल्ली आसा, 22 केल्ल्या, 21, 18 मागीर 17 सगळी प्रत्येक वर्सा आमी फॉलोअप करता. लोकां मदीं मागणी येयलो तेंचे कडेन पावयता प्रशासना फुड्यान, सरकारा फुड्यान. पण तेजो कांयच उपयोग जायना, कानार घेना. हो विशय विधानसभेक येवचो असो तुमकां दिसता? हय, विधानसभा आमचो आमदार आसा जो सभापती आसा तेणी हेजेर मातशें लक्ष घालून आनी उजवाड घातल्यार आनीक फायदो जातलो. आमची कितें आमी सरकाराक ब्लेम करपाक सुद्दांत, पूण सरकार करता म्हणटा आमकां ब्लेम करचो पडटा. सरकारचो म्हण हें सारकेंच करता जाल्यार आमकां कित्याक उलोवपाक जाय? सरकाराचें कर्तव्य तें. आतां आमकां आमी फाटल्या एसेंब्ली वेळार आमच्या पक्षाच्या आमकां लोकांनी 5,227 लोकांनी मतदान केल्लें. तशें ह्या फावटी 9,134 आमच्या पार्लिमेंटाक आमचे तेमी दान केलें म्हणटकीर मतदान केलें आमकां. म्हणजे आमकां जें करता तेंचे आमी कितें कितें दान करपाचें. आनी बाकीचे उरले काय पसून तेंचे बी आमी काणकोणकार भाव ते खंयच्या पक्षाचो तेंचे खातीर झगडप बी आमचें कर्तव्य. ताका लागून आमी झगडटात.